पॉलिटिकल घडामोडी खूब घडलेल्यो आसा आनी तशेंच जो पयलींचो आपाचो प्रेजिडेंट आसलो अमित पालेकर जो सांताक्रूजच्यान आसा तो रिजायन जालो. वॉट इज युअर से एज इन पॉलिटिक्स म्हणलेल्या भशेन? पळय तेणें पळयलां आतां आतां तुका वयता थंय आतां काबार जायता आनी तशें दुसरे पार्टी येवपा येता न्ही येवपा येता वयर सरल्या न्हू ते अश्योच उलोवन ते तेच काबार जातले कमले न्हू. आनी आतां रिजायन जाला म्हणून हांवें आयकलां पयलो तेका मागीर आयकलां तेका काडलेलो म्हणून आनी मागीर म्हाका दिसता तो रिजायन जाला अशें म्हणून आयकलां. देर इज अ रुमर आसा की तो काँग्रेसांनी जॉयन जावंक शकता म्हणून रुमर. पळय कोणाच्यानी जॉयन जाता तेजी विश कमले न्हू ते जॉयन जालो म्हणून तशें म्हाका पूण कांय प्रॉब्लम ना. पूण सांताक्रूजच्यान पॉलिटिक्स म्हणून पळयत जाल्यार रुदोल्फाक कितें इफेक्ट ना जाता? ना ना म्हाका तशें कांय प्रॉब्लम ना. म्हाजे हिसपून कोणीय बसूं जितले चड जावन बसयतले आनीक बरें तशें बरलें कितें म्हाजें काम हांव करीत चल्लो. म्हाका कितें आसता पळय आतां 5 वर्सांक हांव आहा म्हाका 5 वर्सां लोकांची कामां केल्ली जाय. कितें आसता पळय लोक जेन्ना एका आमदाराक निवडून हाडटा तेन्ना लोकांक कामां करूंक जाय. घरा बसपाक हाडिना लोकांची कामां जावंक जाय. कितें आसता कितें आसता थोडे लोक कितें म्हणटा कामां ना जाल्यार पासून जाता बसोनूच राव. मागीर कितें आसता हिंकां घरा कडेन तेंची बरी घरां आसता तेंकां गाडी आसता तेंचे जॉब आसता. तेंकां कितें आसता ते कितें म्हणटा तूं आहा थिंगाच राव तूं वचनाका थिंगा आनी तूं बसोनूच राव तुजें कितेंच नाका म्हणटा. मागीर कितें आसता बारीक लोक येता आमच्या कडेन गरीब लोक येता मागीर थोड्यांचे घरांचे प्रॉब्लम आसता थोड्या जॉबाचे प्रॉब्लम आसता थोड्यांचे लायटीचे प्रॉब्लम आसता थोड्यांचे पुलिसीन प्रॉब्लम आसता. कमलेन हे प्रॉब्लम कितें हांवें पळयलां ऑपोजिशन टायमार मामी जेन्ना आसली तेन्ना लोकांक कशे त्रास जाताले. जेन्ना पुलिसीन फोन मारताले पुलिसीन मामीक फोन मारून धाडटाली तेका मागीर पुलिसीन गेलो म्हणजे तेजेर वयल्यान 2-3 उडोवप आनी तो मागीर रोडार आमगेर येतालो. कित्याक असले वेपार जाताले आनी कितें जाता मागीर मोर्चा काड तेंचेर केशी घाल लोकांचेर केशी जावप आनी हें कितें जाता हांवें तें सगळें पळयलेलें आहा. आनी म्हाका जाय कितें आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी बऱ्यांतली बरी करपाक आनी लोकांनी तर म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी दिली आनी करपाक जाल्यार हांव आनी खूब करूंक शकता. हें म्हाजें मनान आहा बऱ्यांतले बरी आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हाका जाय. कोण येयलो कोण गेलो कोण मदें उबो रावलो तुका कांय प्रॉब्लम ना हांव जाल्ले चिंतिना सद्याक हांव ते घेवन बसता.